The body of the tourist who was taken away by a huge wave Wednesday night was washed ashore at the same spot on Thursday morning. Another tourist alerted the police on sighting the body. Eyewitnesses had narrated how the tourist ran toward the shore and sat on the rocks at Anjuna Rock Beach, sat there for some time and then fell asleep. They also stated that the tourist was in an inebriated state. Anjuna Police Sub-Inspector warned people not to venture towards the sea after 7 p.m. since there are no lifeguards at that time. A rescue operation had been launched Wednesday night but did not meet with success. अपडेट मिळाले डेड बॉडीची अपडेट अजून काय ना तिथे आयडी मेळोंक ना मोबाईल बीन कितें ना हेजे सो सगळ्याची आयडेंटिटी व्हेरीफाय करपाक ट्राय सुरू आहा. ओके विटनेसांक आमी विचारलेले सो ते म्हणटा काल रातचे सुमार एक 10 सुमार तो सडनली धांवन येयलो बॉल करीत आनी हांगासून जम्प करून कडपाचेर गेलो. थंय तो एक 2 मिनट बसलो आनी थंय न्हिजलो आनी ती व्हडली वेव येयली ती ताका घेवन गेली. सो तेजी आयडेंटिटी अजून व्हेरीफाय जाल्ली ना. ट्राय सुरू आहा. काय कळना की तो कोण खंयचो कितें आयडी बीन तशें कितें अजून मेळोंक ना. आयडी मेळोंक ना मोबायल बीन तशें कितें मेळोंक आयज सर खंय सापडलो तो हांगा जे पॉयंटार ताका लाड घेवन गेल्ले पळय त्याच पॉयंटार परत तो सकाळी एक आमकां 9:30 सुमार कॉल येयले की ट्युरिस्टान कॉल केल्ले की एक बॉडी मेळ्ळा म्हणून. सो आमी सोमतीच हांगा पावले. आयज जी घटना घडली पळय ते पयचेर हो एक ट्युरिस्ट स्पॉट आसा. कितें सांगूंक सोदता तुमी ट्युरिस्टां खातीर आतां ट्युरिस्टां खातीर म्हणजे आतां पळय पावस आतां कंटिन्यू सुरू आहा. सो हांगा हाय टायड आसता सो कोणी खडपांचेर वचपाचें न्हू. लायफगार्ड हांगा सांजचे 7 जावन मागीर लायफगार्ड नासता. सो लायफगार्ड ट्राय करता तांकां सेफ करपाची. लायफगार्ड कंटिन्यू वॉर्निंगूय दिता ट्युरिस्टांक की दर्यान एंटर जावपाचें ना. तरी पूण थोडे ट्युरिस्ट आसता जे आयकना खडपान भितर वयता. आतां ह्योच पळय आफ्टर 7 लायफगार्ड कोण नासले हांगा. सो 9:30 सुमार कॉल येयल्ले की अशें जालां म्हण. तेन्ना लायफगार्ड बीन कोण नासले. सो आनी हाय टायड आसली. काल रातच्यान सोदताले ताका आनी आयज सकाळी आमकां तो सापडला. त्याच पॉयंटार मेळ्ळो येवन. Like, subscribe and get notified.